शैलेश, ह्या वर्साक तुमी जो 7 दिसाचो गणपती हे केला तो कित्या खातीर दवरलो आसा? सगळ्या म्हणल्यार पयलीं गणपतीची हार्दिक शुभेच्छा. ह्या वर्सा 7 दीस हांवें गणपती दवरला की एक्चुअली म्हागे मनांत तशें नासलें, पूण म्हाका अकस्मात अशें दिसलें की ह्या वर्सा 7 दीस गणपती दवरया अशें म्हणून हांवें गणपती दवरलो. आनी मागीर हांकां सगळ्यांक सांगलें आमची फॅमिली 7 दीस दवरया गो म्हणून. आनी मागीर सगळ्यांनी मान्यता दिवन मागीर 7 दीस दवरलो. आतां आमी पळयता की इको फ्रेंडली टायप थंय आतां डेकोरेशन जें केल्लें आसा, ही कल्पना कशी येयली इको फ्रेंडलीची? ही कल्पना म्हणल्यार म्हागे दोगांय भुरगीं चेडो आनी चेडूं तेंच्यांनी कितें तरी एक हेजेर पळयलें आनी बालदी पप्पा बरें हे पद्दतीन करया म्हणटकीर तेंगे दोगांयलो साथ आनी मागीर बायलेच्या बी साथान तो रातभर आनी दीसभर हें करून डेकोरेशन केलां फॅमिलीन सगळ्यांनी. दुसऱ्या दिसा आमी वयर डेकोरेशन पळयता, कितले दीस लागले? हे आमकां चड व्हडलेशें ना, एक 2-3 दीस अशें करून हें करून केलें तें आमी रात दीस करून. ओके. आतां आमी पळयता पोल्युटेड हेका लागून जे फोग आसा तेजे खातीर कमी हें करप प्रत्येक जाण सांगतात. हेजे तूं कितें संदेश दिवपा पळयता? हय, म्हणजे आतां आमी फोग हाडटा पळय, जो आमी तो हेजो स्मोक आसता पळय तो आमच्या जिवाक मातसो हानिकारक आसता. तेका लागून हांव सगळ्या कडेन विनंती करता की तो स्मोकलेस फोग आसता पळय तोच चडसो यूज करप. तो हे स्मोक आसता पळय तो आमच्या जिवाक हानिकारक आसल्या कारणान तो मातसो कमी यूज करप.